सो मूवी क्या मुगो एक्स्ट्रा टिकेट आसा म्हाजे कडेन कोण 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 म्हटल्यार हांव आनी तूं खंयची मुवी वाकांडा फॉरएवर ब्लॅक पॅन्थर रे तुजी विराजा बरोबर ऑडी प्लॅन जाला तूं आनी कोणा बरोबर चल मरे बरें बरें आगो आमी केन्ना प्लॅन केला वचपाचो मुवीक तुका किदें सांगता आगो चल गो तूं पळोवपाक मुवी म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना चल अरे तूं आसतना तेज्या बरोबर वयतले कशें दिसता तुका ते बी एकले किसो हॅलो फाल्यां नायट आवट राव तूं फाल्यां फ्री आसा नायट आवट गे नायट आवट फाल्यां फाल्यां येना फाल्यां म्हाका प्रोजेक्ट आसा ग्रूप प्रोजेक्ट फाल्यां तूं चल तूं चल फाल्यां मरे ना एक अर्जंट काम आसा सॉरी बाय तुका कसलें काम आसा तूं चल मुगो तूं ना हांव कितें करूं वचून तें सगळे चलत आसतले हॅलो रिया तुका सांगलेलें मुगो हांवें तो चीट करता म्हणून तुजे आतां तूं कोण गे रिया कोण तें तूं कितें उजो लावप आयला हांगा ते रिया आसा पळय तेजे प्रोजेक्ट मेंबर तोंड सांबाळून उलय ओ कितें जालें राव तुका सांगलें खंय ना म्हाजे कडेन उलयत नाका तूं चल हांगसरलो